सर तुमी आयज इन्स्पेक्शन केल्लें कितें आशिल्लें? आमी इन्स्पेक्शन करूं नाशिल्ले. आमी एक कला अकादमीच्या संदर्भात ऑलरेडी एक मिटींग म्हणजे अलॉंग विथ द PC म्हजे डायरेक्टर सगळे इंजिनियर्स कला अकादमीचो एज ऑफ स्टेटस जो कितें आसा आनी आमकां कंप्लीट काम केन्ना पूर्ण जातलें बारीक बारीक जे आमी पिन पॉयंट्स तुमकां दिल्ले आसात ताज्या संदर्भात आमची एक मिटींग आमी घेतिल्ली आशिल्ली. मुखार आमकां सजेशन्स दिल्ले आशिल्ली आनी त्याच प्रमाणे परचो जो अवेळी जो पावस जो पडलो त्या अवळी पावसान भितर उदक झिरपोवन एक ट्रॅप डोर जो आसा तो सकयल आयलो. त्या संदर्भानूय चर्चा जाल्ली आशिल्ली. दे हॅव गिवन अ डिफरंट रिजन्स आनी जे आमी तांकां काही गोष्टी सजेशन्स दिल्ले आशिल्ली आनी पिन पॉयंट्स काडून दिल्ले आशिल्ले ताजेर आमकां कितलो डेडलायन पर्यंत तुमी दिवपाक आसा आनी कित्याक काम उरिल्लें आसा ह्या संदर्भान मिटींग आमी लायन अप केल्ली आशिल्ली. आनी एक विशय म्हणटा तो काल एक प्ले जालो आनी तितूंतल्यान एक्टर राजदीपान स्टेटमेंट केले. हेजेर तुमचो कमेंट कितें आसा? कशें आसा तो एक बरोच मोठो कलाकार हेज्या अर्थान हांव अशें म्हणटलो की तो पॉलिटिकली मोटिवेटेड कलाकार का कितें तरी बोल्सान पडले म्हणटरी काही उलोवणारो कलाकार. कारण म्हाका एक डावटूय येवपाक लागिल्लो आसा. कारण एक मजेशीर आहा. कारण ह्या मनशान म्हाका दिसता 10 एप्रिलाक हेच नाटक लायिल्लें आशिल्लें. ज्या वेळाचेर हें नाटक ज्या वेळाचेर तांणी लायिल्लें आशिल्लें त्या वेळाचेर एखादी त्रुटी आसपाक शकताल्यो किंवा ताका सावंडाची क्वॉलिटी सारकी मेळना. त्या वेळाचेर सावंडाची क्वॉलिटी जर सारकी जर मेळना जाल्यार तांणी दुसरे फावटी हें कला अकादमी बुकींग करून तांणी शो कित्याक केलो हो एक प्रश्न आहा. आनी जर ताका जर ही कला अकादमीचें बरें जर तो चिंतता जाल्यार ताणें एक रितसर एक तर MS जो आसा आमचो मेंबर सेक्रेटरी वा तांची एक टॅक्निकल टीम जी आसा तांकां बाबा विचारपाक शकताले किंवा एक रितसर लेटर दिवपाक शकताले. जशें तियात्रिस्ट म्हजे भाव जे आसात तांचे एसोसिएशन्स जे आसात आनी 1 आनी 2 तियात्रिस्ट न्ही तांणी बरेचशे जाण सगळ्यांक हांवें तांकां विदीन 24 hours तांणी म्हाका फोन केलो. खास करून आमचो तोमाजीन बाब कार्दोज आनी बाकीचे सगळे जे आसा रायट फ्रॉम द सावरडे सुद्दां तांणी म्हाका सांगलें की तियात्र जाले नंतर ह्यो सगळ्यो काही गोश्टी आमकां रिक्वायरमेंट आसा आनी त्या प्रमाणे रिक्वायरमेंट आमकां फुलफील करून दी आनी ऑन द स्पॉट आय हॅव गिवन अ एश्युरन्स. दुसरी गोश्ट आमचे नाटककारूय आसात. हांवेनूच स्वता थंय नाटक केल्लें आसा आनी नाटक केल्लें आसल्या कारणान म्हाकाय खबर आसा कितें जावपाक जाय आनी कितें करपाक नाका. पूण त्याच संदर्भान आमी आज पर्यंत काही गोश्टी कॉम्प्लाय करीत आसा. पूण एकंदरीत हो असो तरेचो इलेक्शन सद्या लागीं पाविल्लें आसा आनी इलेक्शना लागून ते कोण तरी उलयतात आनी कोणाक तरी नांव बिव आपूण हे इशू केलो. एक्चुली हो खरो इशू आमी गेल्ले 4 म्हयने पयलू आनी तियात्रिस्ट बायलांनी आमकां लोकांक दोळे मुखार हाडिल्लो आशिल्लो. हेजो अर्थ अशें न्ही की आमी फक्त आमकां जाय तें मनमानी करता अशातले कांय गोश्टी. ज्या वेळाचेर आमी कला अकादमी ओपन केल्या आनी त्या वेळाचेर सावंड टेस्टिंगाचो जो विशय आशिल्लो त्या वेळाचेर क्लासिकल क्षेत्रांत जे माहीर जे आसात गोंयचे म्हणुया गोंय भायले म्हणुया तांकांय आमी इन्क्लूड केल्ले आशिल्ले. आमचे कला अकादमीचे जे वेगवेगळे टिचर्स आसात तांचोय आमी कार्यक्रम घडोवन हाडिल्लो आशिल्लो. स्वता हांवें नाटक केल्लें आसात आनी नाटकांचे वेगवेगळ्या क्षेत्रांत जे आज स्पर्धेक अग्रेसर आसात ह्यावूय लोकांक आमी हाडून सावंड टेस्ट केल्लो आशिल्लो आनी तो सावंड टेस्ट आमी नाटक हेजो अर्थ त्या सावंडान नाटक जालेत ना अशातली कांय गोश्ट ना. तियात्रूय जाल्ले आसात बरे कार्यक्रमूय जाल्ले आसात. आतां ज्याची ताजी मर्जी आसतात आपल्याक कसो तरेचो सावंड जाय आनी आपूण तो रिस्क घेवपाक तो तियात्रिस्ट होला. म्हाकाय कळटा की तियात्रिस्ट ज्या वेळाचेर आमी तियात्र सुरू केलें त्या वेळाचेर तांकांय तो थोडोसो भिरांत कारण ऑपरेशन नवो आसल्या कारणान थोडीशी भिरांत दिसली हें दिसली ह्यो सगळ्यो काही गोश्टी आसात आमी मान्य करपाकूच जाय. आनी हांवें इनॉग्रेशन करता आसतना सांगिल्लें आशिल्लें की थोडेशें आमकां ट्युनिंग करपा खातीर थोडेशें आमकां कमिशनिंग करपा खातीर एखादी डिफिकल्टी येवपाक शकता ती आमकां थोडोसो काही गोश्टी हें करपाक तुका एकूच गोश्ट सांगता तो सावंड आज कला अकादमीन घातिल्लो आहा. इट इज अ ब्रँडेड सावंड आनी म्हाका दिसता दिल्ली ते भारत माता जो व्हडलो कन्वेन्शनल जे सेंटर आसा सेम सावंड तातूंत भितर इन्स्टॉल केल्लो आसा. आतां हेजो अर्थ अशें न्ही की बाबा सावंडा भितर कितें खराबी आसा. हां घडये हांव परत मान्य करतलो की सावंड थोडोसो डेलिकेट आसल्या कारणान थोडोसो ताका हाय टॅक्नॉलॉजी ताजी वापरल्या कारणान
आमचे ते टेक्निशियन्स जे आसात त्या टेक्निशियनाचे अजून पर्यंत तेजे हात बसोना आसतले किंवा तांकां ट्रेनिंग दिल्ली आसतली ती आनी केन्ना मनीस जेन्ना केन्ना सामको एक्सपर्ट जाता ज्या वेळाचेर परत तो सावंड तो ऑपरेट करून ताका सामके काही डिफिकल्टीज येणारे जे आसात पळय न्ही ताका मनान लक्षांत जेन्ना येता तेन्नाच तो सामको तरबेज जाता आनी म्हणूनच एखाद वेळ आमच्या टेक्निशियनाक ऑपॉर्च्युनिटीच मेळना की हो सावंड परत लावून घेवन तो जाती तो शिकून घेवपाचो पूण डेफिनेटली हांव एक म्हजे कडेन एक कॉल रिकॉर्डिंग आसा हांवें एक म्हाका तें आतां अदूळ जेन्ना हो विशय आयलो तेन्ना म्हाज्या लक्षांत आयलें म्हाका एक आमचोच गोंयचो क्लासिकल एका बरे मनशान 3 दिसाचो संगीत महोत्सव घडोवन हाडलो हांवें ताका सांगलें की सावंड आवटसायड सावंड डोंट बी अलावड ताणें म्हाका रिक्वेस्ट केली सर आमचो वार्षिक जो आमकां सप्लाय करणारो जो आसा आमकां स्पॉन्सर जो आसा आनी आमकां तें बशिल्लें आसा तें तूं आमकां अलाव कर हांवें ताका गोंयचे जो वेंडर बुकींग जो केला ताका अलाव करून ताणें म्हाका पुण्याचो फोन हाडलो आतां म्हाकाय कोणाच्या पोटार मारपाचें ना त्या दृश्टिकोनांतल्यान आय हॅव अलावड देम आनी त्या दिसांच्यान प्रत्येक जाण आपापलो सावंड हाडून तो कांय गोश्टी केल्यो आतां हेका जर काही गोश्टी जर डिफिकल्टी जर आशिल्ली जाल्यार तो सांगपाक आशिल्लो बाबा असो सावंड आहा आनी ह्या सावंडाचेर आमी ऑलरेडी वर्कआवट केला कोणी तरी खंय तरी बोबो मारून थंय सांगलें हें घातलें किंवा लोकांक काही गोश्टी ताळयो मेळोवपा खातीर हें केलो दॅट इज नॉट अ फेर आनी हें बरो कलाकार जो सच्चा कलाकार मनान जो कलाकार आसा न्ही ते केन्नाच असो तरेचो हें करपाक शकना एक्चुली दीस इज हो एक त्या रंगमाचेचो अपमान जावन आसा त्या हांव म्हणटलो कारण आमी फक्त गोंयानूच न्ही आमी भायर सुद्दां नाटकां केल्लीं आसात आमी स्पर्धेचे बक्षीस मेळवणारे लोक आसात आमी खुबशे काही गोश्टी कलाकारां सकयल आनी मोठ्या मोठ्या कलाकारांनी ह्या कला अकादमीक काम केल्लें आसा दुसरी गोश्ट हांव सगळ्यांक सांगपाक सोदतां हेजे पयलू सुद्दां जितले कार्यक्रम जाताले बरेचशे जाण कला अकादमीचो सावंड न यूज करता आसतना आपलो स्वताचो सावंड हाडटाले हें कोण आमी विसरपाक जायना म्हणजे खंय तरी टिका करपाक जाय म्हणून टिका करप हें बरोबर न्ही आनी एक गोश्ट हांव सगळ्यांक सांगपाक सोदतां अशे टिकाकार हांवें खूब पळयले पूण हांव एकूच म्हणटलो ज्या म्हजे कलाकार जे आसात आज पर्यंत खूब ताणें पेशन्स घेतिला खूब तरेन शांत राविल्लो आसा कारण तांकां प्रत्येक गोश्ट खबर आसा आनी हांव हेजो अर्थ आमी कितें वग्गी रावतात किंवा ते कोण कितें PWD कितें करतात तें आयकून घेता अशातली कांय गोश्ट ना म्हजे भितर तें एग्रेशन आहा आनी म्हणूनच कला अकादमीचो एज अ चेअरमॅन म्हणून जी निर्णय जो हांवें घेतिल्लो आशिल्लो तिका लोक खूब उलयतले लोक उलोवपा ताका खातीर लोक उलयता म्हणून हांव चार मुठभर लोकां खातीर हांव म्हजो निर्णय बदलपाक शकना पूण एकूच गोश्ट घडी एखाद वेळ कला अकादमी जे आज जे लोक उलयतात त्या गोविंद गावडेन किंवा कला अकादमी त्या वेळाच्या कावन्सिलान जर निर्णय जर घेवन आशिल्लो जाल्यार ती आज कला अकादमी उबी आसता आशिल्ली आनी जर मोडली जाल्यार आज सेहरझाडाचो विशय आहा ती आमकां परत बांदपाक मेळटा आशिल्ली होय विशय ह्याच कलाकारांनी विचार करपाक जाय दुसरी गोश्ट आज कला अकादमी जी आज रिपेर केल्ली आसा इट इज नॉट अ न्यू स्ट्रक्चर रिपेर करून परत तें आसत तशें डागडुजी करप हें खूब म्हत्वाचें आसा हांव एकूच गोश्ट हें सगळ्यांक सांगपाक सोदता ताका टॅक्निकल नॉलेज आसा एक रिनावन्ड आर्किटेक्टान एक सोशल मिडियाचेर एक फेसबुकाचेर पोस्ट मारिल्लो आशिल्लो ह्या सगळो जेन्ना वादग्रस्त जाल्लो आशिल्लो तेन्ना त्या वेळाचेर हे सगळे काही गोश्टी ताणें आपल्या एका लिखाणांतल्यान एक्सप्लेन केल्लें आहा आनी एवरी आर्किटेक्ट जो आसा तेणें तें मान्य केलें आसा किंवा आय एम ऑल्सो देर ऑन द ग्रूप एंड आय वॉज ऑल्सो सीन दॅट पोस्ट पयलो घातिल्लो आशिल्लो बट इट इज फ्रॉम द आर्किटेक्चरल पॉयंट ऑफ व्यू जे आज कोण उलयता जेंकां ह्या हेजी ज्ञान ना जेंकां विचार ना आनी जेंकां फक्त पॉलिटिसायज करपाक जाय हेच लोक उलयता बरे म्हजे सच्चे कलाकार जे आसा पळय न्ही आज पर्यंत पेशन्स घेवन आसा म्हाकाय तेंची ह्या पेशन्साची खूब मान आसा तेंचो सन्मान हांव करतलो कारण कित्याक सांग म्हाजी जबाबदारी आसा बेस्ट डिलिव्हरी दिवपाची गोश्ट जो सावंड जो आज घातिल्लो आसा पळय न्ही इट इज अ ब्रँड नेम इन एंटायर वर्ल्ड ह्यो सगळ्यो कांय गोश्टी आमी लक्षांत घेवपाक जाय आतां त्या प्रमाणे आमकां कशा तरेचे डिफिकल्टी आहा मूड सेट करप आसता ते सगळे काही गोश्टी थोडसो टेक्निकल हांव मान्य करतलो कारण हे काही गोश्टी एका चेअरमॅन किंवा सरकाराक ब्लेम करपाक शकना दीस हॅज द रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ दॅट टेक्निशियन किंवा वर्कर आहा तेंच्यांनी बरे तरेन शिकून घेवप आसता त्यो सगळ्यो काही गोश्टी करून हांव एकूच गोंयकारांक सांगपाक सोदतां म्हज्या आर्टिस्ट फ्रेटर्निटीक सांगपाक सोदतां ऑडियन्स लोकांक सांगपाक सोदतां की वी वील डेवलप बेस्ट सावंड क्वॉलिटी इन द डेज अहेड टू कम
वॉट इज द अपडेट एज फार एज रिनोवेशनाचे? या रिनोवेशन एक्चुअली ऑलमोस्ट काम कंप्लीट जाल्लें आसात. बारीक बारीक म्हणजे AC वेंट आउट्स म्हणूया किंवा कन्सिड म्हणूया, हे सगळे काही गोष्टी थोड्याशो काही गोष्टी ओपन आमी दवरलेल्यो आसात. त्यो कशे तरेचे आमी क्लोज करतले. मेन म्हळ्यार ACचो जो साऊंड जो नॉयज जो आसा तो DB जो आसा पळय न्ही तो कितले त्या लेवलाचेर फ्रिक्वेन्सी लेवलाचेर आसा काय कितें होय काही गोष्टी आमी पळोवपाक सांगिल्ल्यो आसात. मदीं थोडोसो आवाज येवपाक लागलो मागीर ताका आमी पळय कशें आसा न्ही हें जे वेळाचेर आमी पोन्ने वापरून जे वेळाचेर आमी ताका नवें बेस्ट डिलिव्हरी दिवपाची कोशिश करता पळय न्ही जाल्यार दीस खूब टफ टायम आसा. कारण आमी रिपेर म्हणून काम केल्लें आसा, हेजे पयलू आमी काम केल्लें आसा, कॉन्ट्रॅक्टर म्हणून काम ताजे कितली डिफिकल्टी आसा तें म्हाकाय खबर आहा. आणि इट इज टेक्निकलीच्या दृश्टिकोनांतल्यान जे मेकॅनिकल मिन्स आसा, इलेक्ट्रिकल मिन्स आसा हेवूय आमी समजून घेवपाची गरज आसा. पूण डेफिनेटली हो जो AC HVAC जो आसा पळय न्ही काही गोष्टी जाग्यार घातल्या नंतर त्या गोष्टी आमी करतले. आज बऱ्योचश्यो काही गोष्टी डिमांड येता पूण तो डिमांड कितलो कन्सिडर गृहीत धरप आनी ते आमी डिलिव्हरी दिवप आनी ते आमच्या कितल्या हातान आसा ह्यो सगळ्यो काही गोष्टी आमकां लक्षांत PWD कडेन बाबा उलयल्या तुमी? फाटीं तुमी म्हणलें PWD रिस्पॉन्सिबल आसा, PWD कडेन उलयला? डेफिनेटली PWDचीच मिटींग आशिल्ली न्ही आज PWDची सगळे PCचे लेवल, CE लेवल, SE लेवल, E लेवल, JE लेवल, AE लेवल हे सगळ्यांची मिटींग आज घेतलेली आहे. कशें आसा म्हाका ब्लेम गेम नाका, म्हाका जाय आउटपूट, म्हाका जाय रिजल्ट आनी तो रिजल्ट मेळोवपा खातीर तुमचें पयलू कॉर्डिनेशन आसा तें तितलेंच म्हत्वाचें आसा. देर आर 2 डिपार्टमेंट्स. दो PWD इज वन डिपार्टमेंट. देर आर इलेक्ट्रिकल एंड मेकॅनिकल एक डिविजन आसा आनी सिवील एक डिविजन आसा. आतां दोगांचें तेंचें कॉर्डिनेशन जावपाक जाय. दुसरी गोष्ट आसा येदो व्हडलो साऊंड काही गोष्टी बसतात तेतून भितर त्या इंजिनियर्सांक कितलें ज्ञान आसा हेवूय एक जमेची गोष्ट आनी हो एक प्रश्नूय आहा. आतां कशें आसा एवरीबडी इज डिपेंड अपॉन द साऊंड इंजिनियर्स म्हणून आसता. मेकॅनिकल इंजिनियर आनी इलेक्ट्रिकल इंजिनियर ते साऊंडाची ताका नॉलेज आसता ही वास्तुस्थिती आहा. पूण आमी स्वता म्हजें पर्सनल हांव सुद्दां जेन्ना वेगळे वेगळे मळाचेर जे वेळाचेर काम करता तेजे वेळाचेर हांवें 2 साऊंड इंजिनियर सुद्दां हेजे पयलू हाडून ताणें म्हाका सजेशन दिल्लें आसात आनी वी आर इन द पायपलायन. कारण ते हातून आमी BOQचे नाशिल्ले BOQन कॉन्ट्रॅक्टर कितें डिलिव्हरी दिवपाक शकतलो की जे BOQन जें आसा तितलेंच तो दिवपाक शकता. फायनली लास्टाक सगळें जावन कला अकादेमी ओपन करणार? इट इज ऑलरेडी ओपन. ना सगळें क्लियर जावन इट इज ऑलरेडी ओपन. हांवें तांकां सांगलां म्हाका 8 दिसा भितर फक्त एक्सेप्ट वन थिंग दॅट इज साऊंडाचे एडिशनल तेंच्यांनी आमकां स्पिकर्स बीन थोडेशे जाय पडटा अशें म्हाका इन्फॉर्मेशन आशिल्लें म्हणजे एक सजेशन आयिल्लें आशिल्लें तो एक विशयच आसा तो आमकां प्रोक्युअर करपाक जाय. पूण मेन टायम जे साऊंड जी आतां स्पिकर आहा जी तितूंतल्यान चलतले बट तांच्यांनी सांगलां विदीन 8 days ऑफ टायम आमी कंप्लीट करतले आनी येता ते 2 तारखेक सुद्दां आमच्या सगळे एकॉस्टीक वालो आमचो तुगेलो साऊंड इंजिनियर्स त्याच प्रमाणे AC जो टेक्निशियन्स जे कन्सल्टंट जो आसा तांकां आमी ऑन सायटीचेर पाचारण केल्ले आसात. कारण तिगांचो जो जेन्ना हें कितें आसा कॉर्डिनेशनाचो विशय आसा आनी हे त्या वेळाचेर जातले वॉट इज द बेस्ट वी कॅन गिव इट ह्यो सगळ्यो काही गोष्टीचेर चर्चा जातल्यो आनी नंतरूच काही गोष्टी मेन मुख्य म्हळ्यार ऑडिटोरियमाचो विशय एक आसा. बाकी सगळे मेन जो पर्पज जो आशिल्लो मेन पर्पज जो लिकेजीस जो हें आशिल्लो पळय तो एकदम सकल्यान सुद्दां आज ते बंद जाल्लें आसा. आज पर्यंत तरी बंद आहा. फुडें कितें जातलें तें हांव सांगपाक शकना परंतु इट इज अ नॅचरल. त्या प्रमाणे आज म्हजें काम सुरू आहा. डेफिनेटली आय एम हॅविंग अ कॉन्फिडन्स इन द PWD इंजिनियर्स दॅट दे आर गोइंग टू कंप्लीट द वर्क एज फास्ट एज पॉसिबल.